सिटी प्लसाच्या म्हालगडो ह्या कार्यावळींत पळोवप्यांक सगळ्यांक येवकार। आज आमचे मदीं आसात एक युवा व्यावसायीक आनी सामाजीक मळावयलो एक धडाडेचो कार्यकर्तो, आमचो इश्ट बाब पंकज नायक गांवकार। ते सद्याक लायन्स क्लबाचे अध्यक्ष। लोकविश्वास प्रतिश्ठानची जी शाळा आसा ती, केशव सेवा साधना, विद्याभारती, माताजी मंदिर अशा साबार संस्थां कडेन ताजो खूब लागींचो संबंध। पंकज बाब, नमस्कार। नमस्कार भाई। तुज्या कार्याक वेगवेगळ्या संस्थां कडेन तुजो लागींचो संबंध आसा। सामाजीक मळार तुजो भरीव कार्य आमकां दिश्टी पडटा। पूण आमी सुरवात करतना फुडें वतना मूळ जाणून घेवया। मूळ इतलेंच की सामाजीक कार्य एका दिसाक जायना। आतां सामाजीक कार्य करतलो जाल्यार तुजे सारकी तरणाट्याक ताका फाटभूंय आसची पडटा, कितें तें बॅकग्रावंड आसचो पडटा। अशे वेळार तुका ही सामाजीक कार्याची आवड जावं गोडी कशी निर्माण जाली? पळोवपाक सगळ्यांक नमस्कार। पयले सुवातेर ह्या म्हालगडे कार्यक्रमाक म्हाका आपयल्ल्या बद्दल आयोजकाचे आनी तुमचे धन्यवाद। समाजकार्य हे एक दिसान जायना खरें। म्हजे खातीर समाजकार्य आमच्या घरान आशिल्लें। म्हजे बापायचे जे त्या वेळार ते स्वातंत्र्य सैनीक म्हळ्यार आझाद गोमंतक दलान तेंच्यांनी काम केलें आनी तेजे नंतर गोंय मुक्तीच्या नंतर सुद्दां तेंचो वावर जो चालू आशिल्लो, म्हळ्यार काणकोणान ते वावर करताले। वेगळे वेगळे मळार राजकारणान आशिल्ले तेन्ना त्या वेळार तेंच्यांनी मोगो पक्षाक सपोर्ट करून तेन्नाय काम केलां। आमच्या घरा ती बॅनरां बी सगळीं पळयल्ली हांवें। आनी तेजे उपरांत आमचे गांवचे त्या वेळारची परिस्थिती तशी वाड्यार सगळीच बरी नाशिल्ली आनी आमच्या घरान कितें तरी पिकताले। बापायचो तेंचो स्टेटस बरो आसलो, त्या कारणान घरा यो वच अशें लोकांचे एक हें चालूच आसलें आनी त्या वेळार तांकां जाता ती मदत जे कितें शक्य आसा तें काम तेंचे करून दितालो म्हजे डॅडी। सो तशें पळोवपाक गेल्यार समाजकार्य घरा आसल्या कारणान म्हाका ही पयलीं सावनूच एक उमळशीक आशिल्ली, समाजाक ज्या जाग्यार खंय गरज आसा त्या जाग्यार आमी उबे रावचे अशें। तातूंतल्यान शाळेंत पावलो। हय, शाळेंत शिकतनाय बी तुका घरा कडेन जें वातावरण आशिल्लें स्वातंत्र्य सैनिकाचें घर म्हणटकीर तेन्नाचें एक समाज प्रबोधनाचें ठिकाण। हय, म्हणजे हो बॅकग्रावंड तुका लाभलो। हय, आनी तातूंतल्यान तूं घडत गेलो। बरोबर। शाळेचो प्रवास मागीर कसो? शाळा म्हजी सेंट प्रमोटर दे इस्तिसांव आमची मल्लिकार्जुन शाळा, तातूंत CPI जी प्रायमरी आसली तातूंतल्यान म्हजी सुरवात जाली। आनीक 10वी म्हणल्यार मल्लिकार्जुन कॉलेज स्कुलानूच जालें। स्कुलान आसतना क्लास मॉनिटर, मागीर ग्रुप लिडर, मागीर वेगळे आमी कल्चरल हातून सेक्रेटरी आसप किंवा स्पिकर म्हणून ते जाताले, प्रेसिडेंट असो ते हातून वेगळे वेगळे हातून 7वी 8वी अशें जायत गेले। तेन्ना एक एक पदां मेळत गेली, ते काम करत गेलो आनी सदांच टिचर्साचो बरो सपोर्ट आसतालो। आमी खंय तरी एंटरटेनमेंट वायज म्हळ्यार कल्चरल हातून आसताले आनी स्पोर्ट्सान आसताले। स्पोर्ट्सान तितलो चड शायन जावन आपण हांव कल्चरान काम करतालो। गाणे म्हणपाचे आसत किंवा नाटकांनी काम करपाचें, बारीक नाटकुली आमची गॅदरींग, काणकोणचे मल्लिकार्जुन शाळेचें गॅदरींग म्हणल्यार सारकें फामाद त्या वेळार। पूण शाळें पळय आसा, शाळेंत जनरल भुरग्यांक आनीक घरा कडेन असो बॅकग्रावंड आसा पळय, स्वातंत्र्य सैनिकांनी, शिक्षकांनी भुरग्यांक हांकां एक वेगळी हें आसता म्हणजे भंय। कारण कित्याक जनरल भुरगीं कितें करतात, शाळेंत कितें मस्ती केली घरा कडेन तांकां वयल्यान सपोर्ट मेळटा। आनी असले भुरग्यांचे जांचे फाटल्यान एक बॅकग्रावंड आसा त्या भुरग्यांक घराडेन वते परत मार पडटालो तेन्ना। बरोबर। कारण कितें तितलीच शिस्त तांणी सांबाळची पडटाली आनी शाळेंत कितें मस्ती केल्यार घराडेनय मार आनी शाळेंकय मार। बरोबर। म्हणजे हातूंतल्यान भुरगो चड घडटालो। असो तुका कितलो फायदो जालो? खूब। म्हज्या लायफान आज जो हांव जाग्यार उबे आसा तो म्हज्या बापायचो साथ म्हाका चड लाभलो ना। तेन्ना सादारण हांव 5वेक पडला तेन्ना म्हणल्यार 91 म्हजे बापूय आमकां सोडून गेले आनी हांव सादारण तेन्ना 10 वर्साचो। शाळेंत जेन्ना वताले तेन्ना घरचीच शिकवण, हांवें बापायची शिकवण आसली म्हणटकीच हांव केन्ना अशें वायट कार्य म्हळ्यार खंयचीय मस्तीपणां करतना सुद्दां, मस्तीपण केली आसतली पूण अशी घरा कंप्लेन येवपाची अशी गजाल केन्नाच घडली ना म्हजे कडल्यान। ती आयज मेरेन ना म्हज्या लायफान। सो एक शिकवण आसली घरांतल्यान भायर सरतना पयलीं देवाक आनी मल्लिकार्जुनाक आनी आपले म्हज्या आज्याक पांय पडून भायर सर आमचे डॅडी आमकां सदांच सांगताले। तातूंतल्यान जी सुरवात जाली आनी तशीच भंय आसली। आमचे डॅडी सगळेच भिताले आनी ती भंय आसली। मुद्दम सांगपाचें म्हळ्यार क्षण असो की 4थी मेरेन सुद्दां
म्हणजे एक मित्रान आपले बापायले बोल्सांतले पयशे काडले आनी म्हजो बापूय आनी ताजो बापूय फ्रेंड. 20 रुपया तेणें काडले आनी ताज्या बापायन ताका फी भरपाक काडून दवरले, पूण त्या वेळार तेणें ते मेळ्ळे ना. पूण मागीर कळटकीच म्हज्या बापायक कळ्ळें आनी हांव तातूंत शामील आसा अशें ताका दिसलें, कित्याक हांव ताजे बरोबर ती चॉकलेट आयस्क्रीम त्या वेळार खाल्ली आनी मार म्हाकाय पडलो. सो ही भंय म्हाका आसली. आनी तेजे उपरांत सुद्दां म्हजे बापूय गेले नंतर आमच्या घरान आवयन जावं म्हजो व्हडलो भाव हेंच्यांनी शिकवण आमकां तीच दवरली. खंय भायर वचून खावप ना किंवा कितें आसा तें घरचें. म्हणजे इन शॉर्ट संस्काराचे बाळकडू घरांतल्यान सामकें, आनी तेंच फुडले जिवनांत तुका उपयोगा पडटा तें बेज. ह्या हातूंतल्यान ह्या एक वातावरणांतल्यान शाळा क्रॉस करून तूं फुडें पावलो आनीक हायर सेकंडरी जसो पावलो तुका उक्तें मळब मेळ्ळें. कारण त्या वेळार म्हाका दिसता, म्हाका खबर आसा त्या कोतान तूं ABVP मेळ्ळें तुका. बरोबर. आनी ABVP मेळटकीच थंय ताजी पद्दत, ताजी एक शिस्त, ताजी काम करपाची पद्दत ही वेगळे तरेची आनी ती पद्दत आपणायतकीच तुजेर न कळटा घरचे संस्कार आनी ABVPची पोसवण ताका हाजो तुका कसो फायदो जालो? सुरवेक जेन्ना आमी घरा आसताले शाळेक आसतनाच एक म्हाका फायदो जालो तो आमचो संघाचो कार्यशाळा चलताली आमच्या सावंतवाडा शाळेक. थंय आमी शाखेक वताले, थंयची शिकवण जी आसा ती म्हाका मेळ्ळी. आनी तेजे उपरांत जेन्ना हायर सेकंडरीन आयलो तेन्ना हांव आनी म्हजो एक मित्र आसलो, आमी दोगांय बरोबर आसताले. आनी ते वेळार आमकां आमचे मित्र आयज जे आतां एडवोकेट जनरल जे आमचे प्रवीण फळदेसाय आसा ते जावं अजय तुपकी अशे शिवराज देसाय अशे आसले, तेंच्यांनी आमकां ABVPचे बालकडू जे आसा ते थंयच्यान तेंच्यांनी दिले आमकां. आनी त्या वेळार जेन्ना आमकां जे मेळ्ळे तातूंतल्यान आमी वावर करपाक जे लागले आनी जी संघटनेचे आमकां जे सगळे आमकां शिस्त किंवा बाकीची समाजा बरोबर वावरपाची, फक्त आपलो समाज न्ही बाकीच्या इतर सगळ्यांक बरोबर जी वावरपाची जी शिकवण आसा, जी देशप्रेम आसा, तो खुबशी गजाली आमकां ABVPंतल्यान शिकपाक मेळ्ळ्यो. मुळात तुका स्वातंत्र्य सैनीक जाल्ल्यान घरांत देशप्रेमाची आशिल्लेंच बिंद. बरोबर. तेंच आतां ताका पोसवण मेळ्ळी. हें करतनाच तूं कलाकार, कित्याक कलाकार हो मुळाक भितर जाका पळय कला आसा तो ओगी रावपाक शकना. ही एक सायड जरी जाली तें करतनाच तुका त्या वेळार तुवें नाटकां केल्यात, म्हणजे नाटकांनी काम केलां. आनीक ताजे बरोबर युवा महोत्सवा सारके कांय कार्यावळी तुवें त्या वेळार गाजयल्यात. म्हणजे ह्या विशीं तुजो प्रवास तेन्ना कसो चलतालो त्या टायमार, आतांचे वेगळे? तो एक वेगळोच प्रवास आसलो. जेन्ना स्कुलान आनी हायर सेकंडरीन एक कार्यक्रम कल्चरल आयटम जेन्ना जाताले तेन्ना एक वेगळी मजा आसली. पूण हे एक दिसतालें की आमचे कडेन कला आसा आनी ती फुडें वचपाक जाय. तशेंच म्हजो तो एक मित्र आसा, त्या मित्राक घेवन आमी आमचो एक अवतार म्हणून एक संघटना तयार केली. युवा महोत्सव आमकां तेन्नाच नवोच आसलो आनी काणकोण पयलीं तरंगां जातून तुमी आशिल्ले, आमी तरंगोत्सव हातून बी पार्टिसिपेट जाल्ले. आनी युवा महोत्सवाक पार्टिसिपेट जावचें, स्टेट लेवलाक पार्टिसिपेट जावचें म्हणून आमचे अशेच विचार जाले आनी आमी एक दोन मित्रांनी एकठांय जावन ती एक आमची अवतार म्हणून संघटना तयार केली. आनी एक आमी युवा महोत्सवान पार्टिसिपेट जाले, तातूंत आमी काही इनामां फावो जावन घेतली. आनी तशेंच गांवची आमची जी हौशी नाटकां जाता तातूंत आमी वर्सान वर्स एक एकटेक येता आनी आमी ते पावणेक पावोवप आनी नाटकां करप. आनी आमचें कुटुंब जें आसा, नायक गांवकर कुटुंब म्हळ्यार तेमेवाडकर म्हणटा आमकां, ते कुटुंब सदांच नाटकां करपाक म्हळ्यार आमच्या काका जे आसा ते फाटले ते सगळे बऱ्यापैकी नाटकां काम करपी. आनी आमची फॅमिलीची नाटकां म्हळ्यार लोक मुजरत पळोवपाक येताले. सो हो प्लॅटफॉर्म म्हाका आसलो. आनी तशी सिंगिंगाची आवड आसली. घरा डॅडी आमचो केन्ना म्हणटाले, म्हजे भाव म्हणटाले, अशें सिंगिंगाची आवड आसली. एक 2-3 ऑर्केस्ट्रान बी हांवें म्हणले. सो म्हजी जी उमेद आसा ती हांवें तशी हें केली. आनी त्याच्या बरोबर युवा जे आसा म्हळ्यार आमचे नवे यूथ जे आशिल्ले तांकांय फुडें व्हरपा खातीर आमी हे सगळो प्लॅटफॉर्म यूज करून आमचे वाड्या वयले किंवा दुसरे गांवचे पैंगीणचे अशें करून आमचे भक्तावड्या वयले 4 रस्त्या वयले आमचे बाय प्रतिभा म्हणा ते एडवोकेट ते आमचे बरोबर आसली. आमी सगळे एक टीम आसली. ते सगळे जाणां एकठांय जावन आमी सादारणता एक 20-30 भुरग्यांक घेवन आमी युवा महोत्सवाक बी पार्टिसिपेट जाले आनी इव्हेंट आमचे चालू आसताले. म्हणजे एका निमित्यान तशें पळयल्यार भुरग्यांची एक पळय संघटन तयार जालें. म्हणजे फक्त पॉलिटिकल संघटन न्ही ना, तर सामाजीक आनी सांस्कृतीक एक संघटन न कळटा जालें. बरोबर. आनी हें कळपाचें म्हाका दिसता तुका विचार तुमी सांगले त्या कोतान ABVP आनी घरची शिकवण हातूंतल्यान तूं फुडें गेल्लो आनी सगळ्यां बरोबर घेवन वचप हें दिश्टी पडटालें. हें करतनाच तुवें समाजाचें कार्य केलें, क्षत्रीय मराठा समाजाचें काम.
तुवें केलें. खरें म्हणल्यार जो पळय सामाजीक क्षेत्रांत वावुरता तो खुबशे जाण अशे आसात की आपले समाजाचें कार्य म्हणलें की खंय तरी खुशी रावता. कारण कित्याक एक समाजाचें आपल्याचें लेबल आपल्याचें लावपाक सोदना. ही खूब जाण आमी पळयता आयल्यात. कारण कितें आपल्या समाजाचें लेबल लायल्यार बाकी कितें म्हणत असो एक हुस्को आसता. अशा वेळार आपल्या समाज सांबाळूनय इतर समाजा कडेन नातें दवरप ह्या भावनेन आयची काळाची गरज. बरोबर. ह्या निमित्तान म्हाका दिसता तुवें थंय व्हडली जबाबदारी घेतिल्ली. कारण युवा अध्यक्ष म्हण तुवें समाजाचो ऑल गोवा युवा अध्यक्ष म्हणून तुवें काम केलां आनीक बरें काम केलां. आनी हांव सांगता तशें दोनी इतर समाजा कडचें नातें तुवें जोड दवरलां सांबाळून. आनी हें करपाची तुका दोनी तारेवयली कसरत म्हणटा तशी ती तुका कशी शक्य जाली आनी तुवें कशे पद्दतीन काम केलें? तारेवयली कसरत म्हणपार की मोठी अशी गजाल अशी कांय न्ही ती. खंयच्याय समाजान कार्य करतना पयली गजाल म्हणल्यार ती निस्वार्थी आसपाक जाय. आनी हांवें आयज मेरेन ज्या ज्या संघटनेक काम केलां किंवा म्हजो जो हेतू आसा तो निस्वार्थीपणाचो हेतू आसा. समाज कार्य हातूंतल्यान स्वताक फायदो जावपाक न्ही, आमी समाजाचे घटक जे आसा ते घटकां मेरेन पावपाचो हो मेन मुद्दो आसा. त्याच नदरेन जेन्ना आमी हे सगळे कामां करताले एक्चुली म्हजे लायफान एक आमच्या वाड्यार एक संतोशी मातेचें देवूळ आसा आनी म्हजी मित्र परिवार खूब. म्हाका जाता तितके लोकां कडेन मैत्री करपाक आवडटाली आनी अशेंच रिलेशन म्हज्या आनी वयाची व्हड आसा तेंचे कडेन रिलेशन आसलें आनी बरोबरचे आसले. अशेंच आमी सगळे एकठ्यान जावन आमी संतोशी मातेचें देवूळ जें आसा तेजी पुनर्रचना अशी सादारण म्हळ्यार ती देवूळ आशिल्लें पयलीं पूण तातूंत भर घालप आनी ते व्हड जाले आनी जे उत्सव जे जाताले एक मोजकेच लोकां पुरते जाताले पूण तो व्हड प्रमाणान आनी सगळे लोकां मेरेन पावपाक गांवचे सगळे काणकोणचे लोक पावचो ह्या ध्येयान सुद्दां आमी सगळ्या लोकां बरोबर म्हणजे एक आमचो समाजाचो उत्सव व्यापक केलो. सगळ्या समाजाक घेवन सगळ्या लोकांच्या दारान वचून 10 रुपया 100 रुपया कितें मेळटा ते घेवन आमी थंय पालकी हाडली, तबला पेटी किंवा देवळाचे हॉल करपाक आमचे आदले चेअरपर्सन आसले तेंच्यांनी आमकां फाटलो भरपूर हेल्प केलो. अशी जी आमची क्वॉलिटीज म्हाका जी सगळ्यांचो साथ जे मेळून जाले त्याच्या नंतर म्हाका हो आमचो समाजाचो एक युवा अध्यक्ष म्हणून म्हजेच आमचे बरोबरचे जे सगळे भाव आसा तेंच्यांनी म्हाका एक चान्स दिलो आनी हांवें म्हज्यान जें शक्य जाता तें काम केलें. आनी जेन्ना समाजाचें काम करता तेन्ना दुसऱ्या समाजाचो द्वेश जाता अशें म्हाका दिसना. कित्याक ज्या कुळान ज्या समाजान हांव जल्माक आयला तेजो म्हाका अभिमान आसतो. बरोबर दुसऱ्या समाज तो कमी लेखपाची गरजच ना. आमी सगळे बरोबर आनी एका बरोबर रावपाक जाय हो म्हजो उद्देश आसलो. आनी त्याच हेतून हांव आयज मेरेन जे समाजान काम करता ते सगळे आमी एक बरोबर ह्या उद्देशानूच काम करता. एकमेका करू सहाय्य अवगे धरू सुपंत. बरोबर. हें करतनाच म्हणजे तुवें स्कूल एक्टिविटी जाल्यो, सामाजीक वावर जालो, तुजो समाजाचो वावर जालो, हें करतनाच तुका लोक खंय तरी राजकारणांत वचपाची दिसलें किंवा एखाद्या राजकीय पार्टी दिसलें जायत की तुजी एक्टिविटी पळयतकीर हाका आमी खंय तरी आमच्यान तासपावन घेवया अशें आसपाक शकता. खंय तरी दोनी एक जावन तूं राजकारणाक पावलो. राजकारणाक प्रत्यक्ष जरी तूं खंय तरी इलेक्टेड पर्सन जालो ना जाल्यार पासून पार्टीचें काम तुवें खूब केलें. पार्टीच्या वेगळ्या वेगळ्या पदांचेर काम केलें आनीक ताजी दखल घेवन पार्टीन म्हणजे म्हाका दिसता भारतीय जनता पक्षान तुका काणकोणचो युवा अध्यक्ष म्हणून हें केलो, अपॉयंट केलो. ती तशी पळयल्यार खूब मोठी जबाबदारी काडून दिवप म्हणल्यार ती कशे पद्दतीन निभायतना तुजे अनुभव कितें? भारतीय जनता पार्टीक हो एक प्रवास म्हजो सादारण 99 सावन अशेंच म्हाज्या मित्रा बरोबरूच हांव जॉयन जालो आनी कार्य करीत रावलो. पार्टीची उद्दिश्टां जी आसली ती आमकां एबीवीपींतल्यान किंवा संघाचें काम आसा तातूंतल्यान ही त्यांचे विचार जे आसले अटल बिहारी वाजपेयी आसत किंवा प्रमोद महाजन जी आसत, नितीन गडकरी आसत, सुषमा स्वराज आसत, अशी जी पयलींची आमची सगळे जी लिडर्स आसले तेंची विचार आमकां खूब भावताले. देश आनी देशप्रेम जो आसा ते चड मनान लागताले. हांव मातसो इमोशनल आसल्या कारणान म्हाका इल्लें चड फील जाता तें. सो त्याच बरोबर हे काम करतना आमी काणकोण पैंगीण अशे 2 भाग आसले आनी विजयभाई आमचे तेन्ना आमदार. सो विजयभाई खातीर काम करता करता ते एक अशे निवळ मनीस आसले, त्यांच्या बरोबर काम करपाचे भाग्य आयले आनी तातूंतूच आमी ग्रो जाले. पूण खंयची जबाबदारी म्हाका त्या वेळार दिल्ली ना. एक कार्यकर्ता म्हणून काम केलें आनी म्हजें काम हें चालू आसतनाच म्हळ्यार 2012 जेन्ना हांव आमच्या समाजाचो अध्यक्ष जालो ते म्हजें कार्य
आनीक तेज्या नंतर जो एक पंकज लोकां मुखार दिश्टी पडपाक लागलो, म्हळ्यार आमचे शेकाचे थोडे इश्यू आसले तेतून तेय घेतले आमी, ते चालू आसले. ह्या सगळ्या हातून म्हाका दिसता काणकोणान आमचे तेन्ना त्या वेळार आमचे काणकोणचे आमदार आनी मंत्री तेन्ना रमेश तवडकर सर, तेंच्यांनी म्हजी नोंद घेतली. आनी काणकोणचे आमचे जे पयलीं प्रेसिडेंट आसत, सेक्रेटरी जे कोण आसले ते आमचे गांव भाव सगळे जे आसले तेंच्यांनी कांय लोकांनी नोंद करून म्हजें नांव फुडें व्हेलें आनी म्हाका ही जबाबदारी दिली. म्हजो मुद्दो सेम, म्हळ्यार तसो सेल्फिशनेस नासतनाच जे काम करप आसलेलें त्या हातूनच हांवें काम चालू दवरलें. आनीक एक युवा BJY म्हळ्यार भारतीय जनता पार्टीचो युवा जे आसा ते काणकोणान तितकें काम त्या वेळार लोकांक दिश्टी पडनालें. हांव म्हजें व्हडपण सांगना, पूण ते वेळार जेन्ना आमकां जबाबदारी दिली आनी जो सपोर्ट आमकां मेळ्ळो, मंडळ आनीक आमदाराचोय सपोर्ट मेळ्ळो, तेन्ना फस्टच आमकां जेन्ना जबाबदारी दितकच एक क्लिननेस ड्रायव्ह आनी एक ट्रॅकिंग दवरलो. त्या वेळार सादारण 300 भुरगे एकठ्यान करून आमी एक बायक रॅली, तेज्या बरोबर आमचो बुपरा हो वाठार जो आसा तो टोटल क्लिनींग करपाची जबाबदारी. एक सादारण 300 भुरग्यांचो जमाव एका पॉलिटिकल पार्टीक मेळप, हय, हें तांचे दृश्टीन मोठो मालवाज. बरोबर. आनी तशी भारतीय जनता पार्टी 2012 नंतर जे हे आसा तो एक बरगत अशी पार्टी मानली वचपाक लागली आनी यूथ खूब जोडले गेले. आनी तोय म्हाका भाग्य मेळ्ळो की म्हजे बरोबर तितके भुरगे काम करपाक, जे निश्ठेन सगळ्यांनी काम केलें. आनी पक्षान जे कितें काम दिली ती काम फुडें व्हरपाची इतलीच जबाबदारी आसली आमची. तेजे शिवाय आनी बाकीचे पॉलिटिक्स कांय लागनासले. यूथ एकठांय करपाचें, युथाक एक बरो मार्ग दाखोवप हेंच म्हजें कार्य आसलें. पूण आतां पॉलिटिकल जेन्ना तूं भितर सरलो जावं मागीर तातूंत तुजेर गॉडफादर कोण नाशिल्लो, पूण तुजेर प्रभाव कोणाचो आनी तुजो आदर्श कोण पॉलिटिकला भितर? देशांतले लिडर्स तुमकां जे सांगले ते, तशेंच गोंयान आमी जे ल्हानपणासान पयले आमचो वाड्यार बी दिश्टी पडटालो तो श्रीपाद भाऊचो फोटो, जो भारतीय जनता पार्टीच्या हितून श्रीपाद भाऊ आसत. ताज्या नंतर ABPन जेन्ना काम करताले आनी आमचे पणजे जेन्ना मिटींग जाताली, मनोशांती हॉटेला फाटल्यान जेन्ना मिटींग जाताली तेन्ना आमचे मनोहर भाई, मागीर आमचे पार्सेकर सर, आल्लेकर सर, मनोहर भाई आसगांवकर अशे, किंवा आमकां गायड करपी आमचे यूथ, त्या वेळारचे यूथ. आनी आमी खरें तशें पळोवपाक गेल्यार बाल अशे. आमचे आदले खासदार नरेंद्रभाई सावयकर आसतले, दामू नायक आसतले, मागीर सदानंद भाई तनावडे, हे सगळे जे आसा हांकां पयलीं सावन हेंचे गायडन्स मेळत गेले. आनी हेंच्यांनी आमकां सदांच सपोर्ट केला, हेंचे बरोबर काम करपाक खूब सपोर्ट आसले. तशें आमचे कुंकळेचे विशाल देसाय म्हण आसले, ते एक बऱ्यापैकी कार्यकर्ते, प्रवीण फळदेसाय तेय आसले. हेंच्या सगळ्या बरोबर काम करता आसतना एक बरे विचाराचे लोक आमकां ज्या वयार आमकां खरी गरज आसली बरे विचार मेळपाक, ते बरेच विचार मेळत गेले आमकां. समाजाक हांव तेन्ना एक बारीक घटक, युवा म्हणल्यार एक बारीक घटक, तशें म्हजें काम व्हड नासलें. हांव स्टेप्स चडत उंच गेलो, पूण ते स्टेप्स चडटना कोणीच म्हाका वडील मनीस जे आसा तेंच्यांनी धक्को दिलो ना. तेणी सकयल उडोवपाचें केन्ना काम केलें ना. तातूंतले 3 मनीस जर मनशां, पयले जर आमचो आसत जाल्यार तो एक्स DYSP आमचो संतोबा देसाय सर, तेंच्यांनी युवा म्हणल्यार तुमी समाजाचें कार्य करपाक, जे पयलीं कार्य करून आयिल्ले ते अध्यक्ष बी जावन गेले आनी त्यांनी सगळ्या समाजाक म्हणजे सगळ्याच लोकांक मदत करपाची तेंचे सदांच तेंची एक हे आसले. तशें मागीर आमचे कुंकळचे भिकू देसाय म्हण आसले, हय, ते तर समाजा खातीर सदांच आसले, खंयच्याय प्लॅटफॉर्मार आसताले. आनी त्या वेळार आमचे पयलीं संघटनेचे, आमच्या क्षत्रीय मराठा संघटनेचे ते खजिनदार सेक्रेटरी म्हणून काम केल्ले. आनी आमचे आतांचे मंत्री सुभाष फळदेसाय, ते सुभाष भाऊ आमी म्हणटा तांकां, तेंच्यांनी जे ते वेळार भुरग्यांनी आमकां कितें तर आमी तांकां सांगलें न्ही, ते सदांच म्हणटाले आपूण आपले सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे केन्ना निवडून आयलो पळय तेन्ना आपलो समाजाचो फक्त एक 300 मतां, बाकीचे सगळे इतर समाज, त्या समाजाक आपूण घेवन आपूण तेंचो लिडर जालो, अशेंच तुमी काम करा. तेंचे हे उतर जे आसा, नथींग इज इम्पॉसिबल, म्हणल्यारच ते वारंवार आमकां सगळ्यांक युथाक गायड करतना ते म्हणटाले तुमी कश्ट करा, नथींग इज इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल इटसेल्फ इट सेज आय एम पॉसिबल. हें तेंचें उतर आसा, तें एक मोठें उतर. हें घेवन सुद्दां आमी तेंच्या मार्गदर्शना खाली एक फुल्ल सगळें म्हजो आज जो वार चालू आसा ही सगळी शिकवण. म्हणजे योग्य वेळार, म्हणजे विचारांक तुका खंय तरी पोसवण मेळ्ळी, खतपाणी मेळ्ळें, बरोबर, तातूंतल्यान तूं आज पंकज घडलो. हय, कारण तें एक सर्टन वय आसता की पयलीं शिवाजी म्हणटा आसता, महाराज म्हणटात ल्हान मूल म्हणजे मातयेचा गोळा, आकार देवा तशी मुर्ती घडते.
म्हणजे ती मुर्ती घडोवपाक हे सगळे तुका उपयोगा पडले हय. आनी तातूंतल्यान आयज पंकज आमकां दिश्टी पडटा. बरोबर. हे जालें. आतां सामाजीक कार्य जेन्ना म्हणटना तुवें वेगवेगळ्या संस्थांत काम केलां, खुबश्यो संस्था आसात, पूण तातूंत सद्या तूं जें काम करता आनी एक म्हजे बरोबर काम करता लोकविश्वास प्रतिश्ठान, जी खास शाळेची भुरग्यां म्हणजे स्पेशल भुरग्यां खातीर, थंय काम करतना एक वेगळो अनुभव. बरोबर. थंय तूं काम करतना कशें दिसता? आयज मेरेनचे कामाक जर खंयचें बरें काम जर म्हणत न्ही जाल्यार तें लोकविश्वास प्रतिश्ठान. थंय जें म्हाका समाधान मेळटा, जें हॅपिनेस मेळटा तें आयज मेरेन खंयच मेळ्ळें ना. पयलें म्हाका आपयलो तुमी गॅस्ट म्हणून, त्या वेळार तुमी कमिटीचेर आसा, आनी ज्या वेळार हांव उबो रावलो उलोवपाक, त्या वेळार म्हज्यान उलोवपाक जाल्लें ना. म्हाका आजून तो दीस याद जाता. म्हळ्यार असो प्रसंग कोणाचेर येवचो न्ही. आनी ही संघटना लोकविश्वास प्रतिश्ठान, ही संघटना आज जी 15 वर्सां पुराय जाल्ली आसा, ही संघटना अशे एक घटका खातीर काम करता जे फाटली कितलीशीं वर्सां जेंकां तो भुरग्यांक किंवा ते पेरंट्साक तो प्लॅटफॉर्म मेळना की आपले भुरग्यां दुसरे कोणी तरी तेजी काकूट करनासतना म्हज्या भुरग्यां भितरूच कितें ह्या जे आसा त्या अवस्थेन सुद्दां तेंच्या भितर कितें तरी बरी क्वॉलिटी आसपाक शकता. आनी ती पॉलिश करपाचें काम आज लोकविश्वास प्रतिश्ठान करता. आनी आमचे जे शाळेन आतां जे टिचर्स आसा, जे मॅनेजमेंट जे टिचर्स आसा, तेंचे जर एफर्ट्स जर पळयत जाल्यार डेफिनेटली अशाच संघटनेन बांदून रावपाक खूब मोठी, म्हळ्यार आयज म्हाका त्या संघटनेन जो घेतला खूब मोठी गजाल दिसता. आनी मुद्दामून दिसता की सगळे आमचे काणकोणचेच न्ही, गोंयभरचे लोकांनी ही शाळा येवन पळोवची, ह्या शाळेचो वावर पळोवचो, डे टू डे जे आमचे रुटीन जे आसा ते पळोवचे. कित्याक ह्या शाळेक फुडें व्हरपाक ह्या शाळेचो उद्देशूय असो आसा की गांवांत अशे आनी भुरगे जावपाक नाका. ज्या दिसाक ही शाळा बंद पडटली, म्हणजे ज्या आमचे गांवची भुरग्यां बरी आसा हे जेन्ना विचार करून जेन्ना बंद आसतली तेन्ना म्हाका दिसता चेअरमॅन किंवा आमच्या सगळ्यांच्या विचारान टिचर्स जे आसा जी डेडिकेटली काम करता तेंचो सगळ्यांचोच समाधानाचो दीस तो आसतलो. पण आसा तांकां दिवपाची जबाबदारी आमची. हय, आसा तांकां दिवपाकच आमी फुडें आयिल्ले आसा. आनी ही शाळा आमकां जी आज वास्तू ना त्या जाग्यार, ती वास्तू जावपा खातीर सगळ्यांनी मदत करची अशें म्हाका दिसता. स्वताहून जावन भुरग्याची कीव घेवन न्ही, पूण त्या भुरग्याक फुडें हाडपा खातीर. फक्त एकच आमी शाळेक म्हणटा विशय म्हण सांगता, त्या भुरग्याची काकूट नाका, नाका, तांची तोखणाय जाय, ह्या भावनेन येवचें. बरोबर. लायन्स क्लब, ताचो तूं आज अध्यक्ष, आमकांय समाधान, कारण तूं सारकें एक तरणाटो आनी आमचो मित्र आज लायन्स क्लबाचो भार सांबाळटा अध्यक्ष म्हणून, आनी समर्थपणान सांबाळटा. लायन्स क्लब म्हणलो की एक गांवांनी, म्हणजे खास करून काणकोण सारक्या ग्रामीण भागांनी एक संकल्पना आशिल्ली की तें कितें तरी इंटरनॅशनल संस्था, ते इंग्लीश कळ्ळ्याच मनशान थंय वचपाचें, तें इंग्लिशी शिवाय कांय जायना, म्हणजे इंग्लिशीचें भूत म्हणटाले तेन्ना, तें ताच्या बोर्डार बशिल्लें. ऑफकोर्स इंटरनॅशनल संस्था जाल्ल्यान ताका कांय नेम पाळचेच पडटात, पूण तें सांबाळूनय बी ती लोकां मेरेन पावोवपा खातीर आमचे भाशेन म्हणजे कोंकणीनच ती संस्था चलोवप स्थानीक पावंड्यार, हें आतां दिश्टी पडटा ह्या दिसान. म्हणजे हें करतना तुका अनुभव कितें आनी तुका तातूंत कशें फील येता? खूब बरें दिसता. आमची मायभास जेन्ना आमी फुडें व्हरता तेन्ना खरोखर मनांतल्यान उमेद जाता. लायन्स क्लबाची जी 44 वर्सांची जो इतिहास आसा तातूंत म्हाका दिसता आमचे खुबशे क्लबाचे सिनियर मेंबर्स आसात तेंच्यांनी आपल्या भाशेनूच उलयल्ले आसतले, पूण जेन्ना भायर वता तेन्ना ते इंग्लीश वापरताले. पूण डे टू डे जो आमचो कारबार जो चलतालो तातूंत तो आमकां तेन्ना लोकां मेरेन पावलें ना. कित्याक तो एक लायन्स क्लब म्हणलो की न्ही, तो जशें तुमी म्हणले इंटरनॅशनल क्लब आनी तो तितक्याच लोकां मदीं आसतालो अशें दिसता म्हणून. पूण तशें कांयच ना. लायन्स क्लब म्हणलो तो हो एक क्लब सामाजीक कार्य करपीच, इंटरनॅशनली कार्य करपी, आनी तेंचे विचार अशेच आसात जे सगळेच जे घटक आसात जे दुर्बल आसत किंवा आमी एज्युकेशन वायज आसत, कोणाकय जी घर ना त्या जाग्यार स्कुलान टॉयलेट ना, टॉयलेटीचे हेल्प करपाचे. आनी हालींच अशे आनी 2-3 प्रोजेक्ट जे आतां आमी परत इंट्रोड्यूस केल्ले आसा, म्हळ्यार मेडिकल बँक एक तयार जावची, जेणे करून आमी आतां हालींच आमी एक 2 स्पेशल बेड्स हाडले आसा आनी एक व्हिलचेअर आमी 4 व्हिलचेअर दवरली आसा जी
काही लोकांक परवडना जे मेडिकली जेन्ना अनफीट जेन्ना जाता प्रॉब्लेम जाता कितें एक्सिडेंट बी जावन तांकां दिवपा खातीर आमी स्पेशली हें केल्लें आसा. हेच कार्य लायन्स क्लबाचें आसा आनी हे जे करतना जे सगळे लायन्स क्लबाचे मेंबर जे आसा ते स्वता बोल्सान हात पयलीं घालता आनी हे कार्य करता. खंय दुसरे कडेन वचना किंवा दुसऱ्या कडेन मागना. सो वीस सर हय 20 आमचो नारोज जो आसा 20 म्हणूनच आमी रिसेंटली सुद्दां आमी एक नवो आतां हें चालू केला जॉय ऑफ गिवींग. जॉय ऑफ गिवींग म्हळ्यार जे आमी जे जाग्यार कोणाक जेवणाची सुद्दां हें आसता म्हळ्यार कोणी तरी आपल्या उमेदीन आपलो बर्थडे आसत कोणाच्या यादीन आसत अशें ज्या जाग्यार भुरग्यां आसा त्या भुरग्यांक वचून तांकां आपलो बर्थडे सेलिब्रेट करप तेंच्या मदीं तांकां जेवण दिवप तांकां एक दिसाक चिकन किंवा नुस्तें अशें कितें दिवन तांकां भेटवस्तू दिवप तातूंतल्यान आनंद घेवप असो हो रुजवण केली आसा. म्हळ्यार लायन्स क्लबाचो वावर जो आसा तो खूब व्हड आसा. कांय गोश्टी ज्यो म्हाका खबर आसात आनी आज पर्यंत तुवें डिस्क्लोज केले ना तातूंतली एक गजाल अशी की शिक्षणा खातीर जांकां अडचण आसता अशा कांय भुरग्यांक तुवें मदत केल्या. कारण तुमी तें कोणाकच सांगलें ना गाजा वाजना खंयच डिस्क्लोज केलें नाशिल्लें पूण तें म्हाका कळ्ळें. कारण इतलेंच तूं कितें व्हडलो मनीस म्हण न्ही आपल्या शक्य म्हण न्ही आपल्याच्या कृती प्रमाणे आपल्याक जितली शक्य आसा तातूंतलो थोडोसो खारीचो वांटो खंय तरी जात जाल्यार कोणाच्याय उपकाराक पडचो ह्या भावनेन तुवें म्हजे म्हायती प्रमाणे 2 का 3 तरी भुरग्यांक तुवें सगळो पुराय शिक्षणाचो खर्च तुवें उबारला. म्हणजे हें करतना तुका मनाक समाधान कितें आनी तुवें कशे पद्दतीन हाताळ्ळें? पयलीं सावन शिक्षणाक जो अडचण आसा हांवें एक फावट म्हळ्यार आमच्या लायफ म्हज्या लायफान वयर सकयल खूब आसा तशें लायफान हांवें पळयलां शिक्षणा कडेन कोणूच वांचीत उरचो न्ही. कित्याक जो आमचो काळ गेलो त्या वेळार आमकां तशें शिक्षण थोडोसो सपोर्ट जाय आसलो. एखादे आमी खंय तरी वेगळे पावंड्यार उरचो आसले पूण जे आज आसा तेय बरें आसा. पूण फुडली पिढी जी आसा तांकां कांय त्रास जावचो न्ही ह्या ध्येयान हांवें एक 3 भुरगीं आसा जेन्ना म्हाका एप्रोच जाली हांव बिजनसान जेन्ना नवे शेक बिजनसान आयिल्लो आनी म्हजे कडेन जातालें जशें जाता तशें त्या प्रमाणे हांवें तें मॅनेज केलें. अशी हायस्कुलान शिकतना थोड्या भुरग्यांक हेल्प केलो आनी मागीर 3 भुरगीं जीं आसा तेंचें ग्रॅज्युएशन जायत सर तांकां हांवें ती सांगलें की नांव डिस्क्लोज जावपा ना कांयच खबर आसपाक जायना तांकां जेन्ना फी भरपाची आसा जें कितें लागता तें तांकां चॅक काडून दितलो. सो ती भुरग्यां आज शिकून युनिवर्सिटीन थोडे जाण आसा एकटे युनिवर्सिटीन नांव आनी डिस्क्लोज तुजी करप ना ही तुजी थीम आशिल्ली तुजी एक प्रिंसिपल आशिल्लें कोणाक सांगप ना बरोबर. हांवें इतल्याच खातीर डिस्क्लोज केलें की तुजें मोठेपण म्हण न्हय तर अशी करपाक शकता हाजें एक हें एग्जाम्पल कोणें घेवन आनी कोणें तरी जांकां शक्य आसा ताणें हात फुडें घालचो ह्याच एकच इंटेन्शनान. आनीक तुजी एक तोखणाय करपाक इतल्याच खातीर दिली म्हण न्हय केली म्हण न्हय तर ताजो खंयच वाच्यता केली ना. आनी हें अत्यंत गरजेचें कारण आज काल आमी पळयतात एक कोणाक एक 5 रुपयांची मदत दिवन 10 रुपयांची ताजी प्रसिद्धी जाता. आनी हें सोडून तुवें कोणाकूच सांगलें ना हें म्हाका खंयच्यान तरी कळ्ळें आनीक म्हणून तें डिस्क्लोज जालें नाजाल्यार तेंय कळनाशिल्लें. म्हणजे आनी डिस्क्लोज करप म्हजो एक सामको प्रामाणीक हेतू इतलोच की तुका मोठेपण दिवपाक अजिबात न्ही आनी तुका तातूंत मोठेपण ना तुका शक्य आसा तें तुवें केलां पूण तातूंतल्यान इन्स्पायर जावन दुसऱ्यान खंय तरी आपलो हात फुडें काडचो कोणाक गरजवंताक इतलीच अपेक्षा. सामाजीक मळार अशे पद्दतीन तुवें खुबशें काम केल्यात वेगवेगळ्यो संस्था मी जशें सांगिल्ल्या संस्थां कडेन तुवें काम केलां खुबसो लागींचो वावर तुवें पळयला. हें सगळें करतना तुका हातूंतल्यान कशे अनुभव आयले म्हणजे प्रॅक्टिकली खरें म्हणल्यार फॅमिली कडेन तुका साथ मेळ्ळ्या काय कितें एक कित्याक फॅमिलीच्या सहकार्या बगर तूं खंयचेंच काम करपाक शकना ना जाल्यार तुजी अडचण जाता. तुजो फॅमिलीचो ह्या कामाक कसो सपोर्ट मेळ्ळो एक आनी तुका अनुभव कशे आयले सामाजीक कार्याक? बरें वायट सगळे तरेचे अनुभव आसतले पूण इन शॉर्ट बाबा कशें पूण कितें दिसलें तुका? समाजकार्याचो जेन्ना विडो घेता न्ही तेन्ना खरें तर अशें थोड्यांक कितें दिसता हो राजकारणान येवपा खातीर किंवा खंय तरी आपलो फेस वॅल्यू किंवा आपलो खंय तरी एक स्वार्थ सादोवपा खातीर येता अशें दिसता. पूण म्हज्या बाबतीन टोटली उलट जाल्लें आसा. आनी म्हजी फॅमिली ओवरऑल आमची फूल फॅमिली आमचे तशे सगळेच जाण आमचे कुटुंबाचे लोक जे आसा ते खंय ना खंय तरी अशे व्यस्त आसा जे कार्यान कोणाक ना कोणाक मदत करपाक किंवा खंयचे इतर क्षेत्रान आसतले काम करता. आनी म्हज्या घरांतल्यान म्हाका हो फूल सपोर्ट आसा. म्हजे मम्मी आसत किंवा म्हज्या भावान तेंच्यांनी म्हाका एप्रिशिएट केला. म्हळ्यार कित्याक म्हज्या भावान सुद्दां म्हजी जबाबदारी घेतली बापाय नंतर
सो तेंच्यांनी तो अप्रिशिएट केला आनी आज म्हजी घरकान्न आनी म्हजी भुरगीं ती सुद्दां जेन्ना हांव हें काम करता ती केन्नाच म्हाका आडयना. तांकां खबर आसा हांव जें कितें करता तें फक्त बरें कार्य करता आनी म्हळ्यार घराकय तें वायट येवपाचे सारकें आमचे कडेन कांय हेचो दवरलो ना. वायट एक्सपिरियन्स तशें समाजकार्यान म्हाका चड आयले ना. जेन्ना चड मोठे व्याप आसता तेन्ना बारीक मोठी गजाली घडटा. सो हांव तशें ते वायट एक्सपिरियन्स म्हणना. आनी ते सांगत नासतात कारण ते बरें खंय सांगचें वायट अशें भितर दवरप आपल्या मनाक. बरें कार्य करता आसतना कार्याक आमी आमचे शेक एसोसिएशन आसतले तेय आमचे एक समाजीक कार्यच जालें. म्हळ्यार तातूंतल्यान आसत किंवा आज आमी लोकविश्वासाक जे मनशान तुमच्या सारक्या मनशा बरोबर किंवा आमचे सुनील पैंगीणकर आसत, आमचे विनय तुपकी आसत, तशें अनुप पिरोळकर सर, आमचे म्हाळशी सर, हे सगळे त्या हातूंत काम करता. म्हाका फक्त शिकपाक मेळ्ळें. एक म्हणल्यार तो संयम जो म्हजे कडेन थोडोसो कमी आसता. एक फावट हांव तोंडार उलयता फटकन एक फावट उलयता जे म्हाकाच उलट वता तो. आनी समाजकार्य करतना समतोल आसपाक जाय. म्हळ्यार दुसऱ्याक कोणाक वायट म्हणून आपूण बरो जायना. ही गजाल म्हाका शिकपाक मेळ्ळी समाजकार्य करतना. ही म्हाजे खातीर बरी गजाली आसा. म्हणजे आपलें काम आपल्यान करीत रावपाचें. हय. दुसऱ्याच्याक बरें आपल्यान करपाक जाय हें स्पर्धा ना. म्हणजे आपल्याक जें दिसता तें करपाचें हें समाजकार्य. तुका समाजकार्याक आमी यश आवडटातच. समाजकार्य हो एक भाग जालो. समाजकार्य आनी राजकारण हें दोनी आमी पळयलें आनी दोनी एक मनशाक सांबाळप खूब कठीण आनी तें तुवें कसरत केली. आतां राजकारणा पासून तूं सामको कुशीक संन्यास घेतला काय कितलें आसा? ना, राजकारणांतल्यान संन्यास ना. म्हजे खातीर राजकारण हें समाजकारणच आनी त्याच दृश्टीन हांव राजकारणान म्हळ्यार जे संघटनेची कामां पार्टीन जी दिली तेच करतालो. सो राजकारण म्हळ्यार म्हजे खातीर कांय वेगळें आनी कांयच ना. त्या राजकारणान घुसल्या नंतर कोणाची कामां जावची बारीक खंयची कोणाक एक फोन मारल्या नंतर काम जावचें जावं ते आमचे GMC सारके आसत किंवा ब्लड बँकान आसत किंवा अशी एमर्जन्सी केन्ना कोणाक कितें आसता आनी बारीक गजाल्यो ज्यो गव्हर्मेंट हेतून सुद्दां आसा केन्ना कोणाक मदत जाय पडटा त्यो शक्य त्यो गजाली जावची आनी ती थोडोसो वाशिलो आसल्या शिवाय तातूंत एक सपोर्ट बर्गतचो वजन आसल्या शिवाय तुमची फुडली कामां जायना. सो तो एक सपोर्ट दवरलो हांवें. आनी पक्षाचें काम जें आसा जेन्ना पक्षान उलो मारता तेन्ना आमी आसा. मदीं थोडोसो काळ हांवें ब्रेक घेतलो आसा कित्याक म्हजे पर्सनल रिजना खातीर. सो असो पयस असो ना. आतांय बी पक्षान जेन्ना जबाबदारी दिल्या घेवपाची तयारी आसा. हय, निस्वार्थीपणान काम करपाची आमची तयारी आसा. हो एक तुजो धोरण आमी घेवया आनी फुडया. हें जालें राजकारण समाजकारण. हाजे भायर आज पंकज जो आमी वळखतात तो एक इस्टॅब्लिश्ड यंग एंटरप्रेनर. पाळवळ म्हणलें काणकोण म्हणलें की पर्यटन वेवसाय आनी तो पर्यटन वेवसाय म्हणजे पयशे जोडपाचो एक ती पयशांची खाण अशें म्हणून एक लोकांचो सामान्य समज. म्हणजे कित्याक म्हणना खबर नाशिल्ले लोक सगळेच उलयतात. अशें ह्या बिझनेसाक म्हणजे पर्यटनाच्या बिझनेसाक तूं आज प्रस्थापीत यंग बिझनेसमॅन एस्टॅब्लिश्ड म्हणजे आज सक्सेसफूल तूं. अशे वेळार तुका आज ह्या स्टेजीचेर येवपाक 2 दीस लागले ना. पूण तुका सुरवातीसान कसो स्ट्रगल करचो पडलो आनी तूं कसो आयला हांगा? सुरवात जेन्ना केली तेन्ना 1,80,000 अशेंच घरच्यान कांय घेतलें ना. स्वताचें कितें तरी करचें अशें आसलें. 1,80,000 हांवें बाजारान म्हाका तसो लौकीक बरो आसलो म्हळ्यार मार्केटान जितले आसले तेंच्यांनी म्हाका उदारी दिली आनी हांवें सुरवात करून पळयली. 1,80,000 घातले, फुल्ल बुडले. फक्त 600 रुपया इनकम. 600 रुपया एकच रूम गेलो आनी 2 रूम गेले आनी ते 600 रुपया मेळ्ळे. ताज्या नंतर थंड पडलें. ताज्या नंतर ह्या वेवसायान आसा बिझनेस आसा आनी हांव जें कितें करता तें म्हाजे पोटपणा खातीर करता हें म्हाका खबर आसलें. आनी तें करतना म्हजी फॅमिलीची आयडेंटिटी जी आसली म्हणजे बापायचें जें नांव आसलें तें म्हाका मेनटेन करपाचें हें सदांच म्हज्या लक्षांत उरतालें. हांव जेन्ना त्या बिझनेसान गेलो खूब स्कोप खूब आसलो पयशे फास्ट करपाक वेगळे वेगळे तरा आसली. पूण ती केन्ना तरा हांवें
गेलो ना, कित्याक जो धंदो केलो तो फक्त प्रिंसिपलान केलो. म्हाका जाय म्हजे पोटपण्या खातीर, म्हजें पोट भरपाक जाय, म्हजें घरदार म्हाका सांबाळपाक जाय, म्हजें स्वताचें लायफ घडोवपाक जाय, ह्या खातीर हांव त्या धंद्यान गेलो. इजी मनी करपा न्ही ना, इजी मनी करपाक गेलो ना. म्हाका दिसलें की ह्या धंद्यान हांव म्हजें लायफ घडोवपाक शकता आनी म्हजे कडल्यान 4 जाणांक हांव बेनिफिटूय दिवपाक शकता. हें महत्व. ह्या हेतून हांव ह्या धंद्यान पडलो. आनी गेली फाटली 20-22 वर्सां हो देवाच्या मल्लिकार्जुनाच्या कृपेन आनी म्हज्या घरच्या सगळ्याच्या आशिर्वादान बऱ्यापैकी जाता तसो हांवें आयज मेरेन हो धंदो बऱ्यापैकी चलिल्लो आसा. आनी हो धंदो करतना म्हाका मुद्दाम म्हणून एक सांगन दिसता, म्हजो मित्र विजय रेवणकर तेणें म्हाका एक गजाल सांगली. तो जेन्ना म्हज्या संपर्कान आयलो 2008-7 इतल्यान, पयशाचो वेव्हार जो आसा न्ही तो सदांच रेक्ट दवर. तूं ज्या मनशा कडेन वेव्हार करता तो सदांच रेक्ट दवर. तुजेर कोणूय बोट उबारचो ना. तूं सकयल पडलो जाल्यार न्ही तुका हात दिवपाक 10 हात आसतले. हो जो हांव तकल्यान तेजे विचार जे घेवन गेले ती आयज मेरेन म्हाका बेनिफीट जाल्लो आसा. त्या हेजेर म्हजो एक रेपो जो तयार केलो तो म्हाका खुबश्या गजालीन बऱ्याक पडलो. पण तूं एक बिझनेस करतना स्वता तूं बिझनेसमॅन जावचो, आपल्या फॅमिलीक सेटल करपाक, आपूण सेटल जावपाक, हें करतनाच स्थानीक लोकांकय रोजगार निर्मिती करची. हय. आनी हो हेतू कितलो सफल जालो? आयच्या दिसाक फुल बिचार तशें पळोवपाक वयचे जाल्यार काणकोण आमचे पावळे, आगोंद आनी पाटण्या खुबशे आमचे लोकल आसा बिझनसान. आनी मेजॉरिटी म्हाका दिसता सादारण एक 60% तरी भुरगे, आमचे गांवचे भुरगे ह्या वेवसायान खंय ना खंय तरी किंवा डायरेक्ट इनडायरेक्ट जे ह्या बिझनसाक रिलेटेड जाल्लो आसा आनी तांकां हो ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आसा. आतां म्हजे स्वताच्या हेजेर एक सादारण 8 जाण जी आमचे लोकल आसा ती काम करता. कित्याक रेस्टॉरंट जे आसा, रेस्टॉरंटान आमचे भुरगे काम करना. एक्चुली आमचे भुरगे शिकता आनी ते शिपार किंवा भायर वचपाक सोदता. तितले हार्ड वर्क करपाक आमचे गोंयकाराच्यान जायना म्हणून आमी हातून फाटीं पडटा. पूण हावजकिपींग जे बाकीचे डिपार्टमेंट जे आसा तातूंत आमचे लोक हांगाचे लोकल भुरगे आसा, खोतीगांव, गांवडोंगरी आसात किंवा आमचे काणकोणचेच ह्या वाठारांतले 7-8 फॅमिलीक तरी हातभार लागलो. हाजें एक समाधान निश्चित हय ह्या वेवसायाक आसा. म्हणजे फक्त पयस जोड नासतना आपल्यान बाकी दुसरेंय काम केलें. हें करतना सद्याक बिझनेसमॅन म्हणलो ती एक कशी आसता, एक बिझनेसमॅन दुसऱ्या बिझनेसमॅनाक दुस्मान ह्या भावनेनूच पळयता. कारण ताका सकयल वडलीची आपूण वयर सरचो ना. ही एक स्पर्धा आनीक नाकाशिल्ली जीवघेणी स्पर्धा म्हणटा अशी तशी आमकां खूब कडेन दिश्टी पडटा. पूण हाका खंय तरी फाट दिवन तुवें सगळ्याच बिझनेसमॅनाक एकठांय करपा खातीर खूब वावर केलो. कारण ऑल गोवा शेक ओनर्स असोसिएशन हें जें घडलें म्हणजे तशें पळयल्यार शेकच सगळे एकमेकाची स्पर्धक अशें आसतना ह्या सगळ्या स्पर्धकांक बरोबर एकठांय हाडून ताची संघटना करप हें खरें म्हणल्यार तोखणायेचो वावर. आनीक त्या संघटनेचो तूं ऑल गोवा सेक्रेटरी सचिव म्हणून तुवें काम केलें. आनीक त्या काळाक म्हणजे क्रुशियल टायम म्हणटा असो त्या टायमार तुवें बरे पद्दतीन काम केलें, सगळ्यांक न्याय मेळोवन दिवपाचें. ह्या विशीं तुजे मातशे थोडेशे अनुभव. शेकाचो मुवमेंट जो आसा तो शेक म्हणले तो केन्नाच लिगलायज जालो ना, म्हणजे 100% लिगलायज जालो ना. पूण लोक जे करताले ते आपले स्वता पोट भरपाक करताले. आनी असो पयलीं ट्रेंड आसलो की वर्सान वर्स तो बिझनेस म्हळ्यार आतां आमचे जात्रेक बी कशें मांड घालता तशें मांड घालप आनी तो एक 6 म्हयन्यान काडप. जितले तूं तयार करपाक घालता तितले तूं मोडटनाय पयशे घालता, परत तूं घालता. हातून जो वेवसायीक जो आसा ताका केन्नाच 100% किंवा एक 80% सुद्दां फायदो जालो ना. फायनली उरताले कशें रीण काडून बिझनेस करप आनी तेज्या नंतर हे सगळे लोन भरल्या नंतर एक 20 ते 30% तुका प्रॉफीट. तो 20% 30% आसा तोय बी नेक्स्ट इयर जेन्ना तूं चालू करता तेन्ना वता कामाक. हें चालूच आसलें. आनी आमचे खुबशे इश्यूज आसले ते आमी वारंवार आमचो आमदार विजय भाई आसतना तेंच्या टायमार घेतले, रमेश तवडकर सर आसतना तेन्नाय घेतले, आमचो आदलो आमचो तो इजदोर सर आसतना तेंच्यांनी घेतले. अशें आमी चालूच आसले. पूण 2016 असो एक काळ आयलो की आतां कितें तरी आमकां फायनल सोल्युशन जाय, कितले आमी करपाक शकता. आनी तेतून आमचो आनी एक वेवसायीक बाब धर्मेश सगलानी जे आमचे सांखळेचे नगराध्यक्ष आसले तेंच्यांनी म्हाका बरो साथ दिलो. तेंचेय विचार हेच आसले की आमी सगळ्यां खातीर करया कितें करतात. आनी तेणें म्हाका उलो मारलो आनी बरोबर आमी विचार करून तो गोंयभरचे 450 आमचे सगळे शेक ओनर जे लिगली धंदो करताले
तांकां सगळ्यांक आमी एका माचेर हाडलो, एका हातून हाडलो, बॅनरा खातीर हाडलो. तेन्ना विशय मांडत गेले. आमकां जाय आसले 5 वर्सां दवरपाचे, वर्सान वर्स मोडपाक नाका, वन टायम सेटलमेंट. म्हळ्यार एक फावटी आमी एक फायल दिली जाल्यार ती सिंगल विंडो आमी डिमांड केलो, नाजाल्यार आमकां 16 डिपार्टमेंटान वचचें पडटलें. अशे खुबशे गजाली आसा जे आमी सरकारा मेरेन वारंवार मांडत रावले. ताजे मदीं एकूच काळ असो आयलो की आमचे सगळे शेक मोडपाक कोण तरी ग्रीन ट्रिब्युनलान गेलो. वेवसायीक जो धंदो करता ताका कितके त्रास आसता हे कोणाक कळना. म्हळ्यार भायल्यान जशें तुमी म्हणली पावळे बीच किंवा ह्या बिचार सगळी खाण म्हणटा म्हणून, खाण जावपाक शकता पूण कोणाक जो पोट भरपा खातीर कश्ट करता तेजे खातीर न्ही. जो आपल्या कडेन पयशे आसा, आपल्याक लॅविश लायफ जगपाक जाय म्हणून जो कितें करता पळय तेजे खातीर ती खाण जावपाक शकता. अशा लोकांची शेकां मोडपाक 2016 तयारी जाली, काणकोणान जाली. आनी काणकोणची आमचे सगळे सिजन चालू आसतना शेकां मोडपाची तयारी. आमचे सगळे शेक ओनर्स तशे जे गांवांत जो वेव्हार करपी अशे सगळे लोकांक आमी उलो मारलो. आमचे सगळे लागून तुमकां सगळ्या मेरेन आमी पावता. खंय सोशल वर्क आसत किंवा कल्चरल आसत आमी डोनेशन दिता, सगळे दिता. सो काणकोणान जेन्ना हो बिझनेस चलता तो फक्त एक धंदो करता, शेक घालता तेजे खातीर न्ही. एक सुयेची पिन धरली ती विमान मेरेन ह्या सगळ्यांक हाजो फायदो जाता. अशें मारून सगळे उलो मारून आमी त्या वेळार एक बंड केलो. काणकोण बंद करून हांगा मामलेदार ऑफिसा मुखार आमी एक मोर्चा हाडलो. ते काणकोणकारांनी सगळ्यांनी सपोर्ट दिलो. तेन्ना ते आमचे मोडपाक पडना. आमच्या आमदार तेन्ना रमेश तवडकर आसले, तेंच्यांनी भरपूर हेल्प केलो. सो ते आमकां फायदेर पडले. तशेंच आनी एक फावट असोच हे आयले तेन्ना आमकां इजोर फर्नांडिसान सपोर्ट केलो. आनी ह्या इतलें करता आसतना बाकीचे इशू जे आसा तो मुख्य आमचो एक लायफाचो मोठो एक गजाल जी आमी शेक एसोसिएशन करून जो फायदो जाल्लो आसा आमकां तो म्हणल्यार आमकां 5 वर्सां जे दवरपाक दिले तातूंतले एफर्ट्स आनी तो आमचो प्रवास जो आसा तो खूब कठीण. कित्याक आमी एक एसोसिएशन म्हणल्यार मेंबर्स आनी कमिटी मेंबर्स बी म्हणल्यार खूब आसता पूण काम करपी थोडेच आसता सगळ्या संस्थांक तशें. हय. तेन्ना मुद्दम हो प्रसंग असो की आमचो अध्यक्ष तेन्ना धर्मेश सगलानी, हांव सेक्रेटरी. तेजी आवय कॅन्सर जाल्ले आसतना सुद्दां थंय हॉस्पिटलान आसतना सुद्दां आमी रातचे 1-2 वरांचेर मिटींग करता मुख्यमंत्र्याक मेळपाक. पार्सेकर सर आसले तेन्ना, आमचे मनोहरबाई तेन्ना देशाचेर. हय. अशी जेन्ना मिटिंगी चलताली अशे दबाव आसताले आमचेर त्या वेळार सुद्दां आमचे सगळ्यांनी एकठ्यान जावन काम केलें. आनी मोठे सांगपाची गजाल म्हळ्यार 2017 आमकां जेन्ना सेंट्रल मिनिस्टर अनिल दवे तेंच्यांनी सायन केली 5 मे 2017 तेंच्यांनी सायन केली आनी ते 17 तेन्ना 7 मेक ते वारले, निधन जालें तेंचें. ताजे नंतर परत आमी तारेवयली हय शेकी म्हळ्यार आतां कितें जातलें आमकां कांयच खबर ना. पूण त्या वेळार आमचे आदले मुख्यमंत्री देशाचे संरक्षण मंत्री आमचे मनोहरभाई पर्रीकर तेंच्यांनी म्हाका तो क्षण खूब याद जाता. आनी असो केन्नाच प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो ना. पूण आज मुद्दमून सांगता यें त्या दिसाक 26 जुलय 2017 मनोहरभाईन त्या वेळार आमकां असो सपोर्ट केलो. अमेरिकेसान त्या दीस पयले फावट आयलोय आनी डायरेक्ट नरेन भाई जे आमचे खासदार आसले ते कंटिन्युअस फॉलोअप करताले. तांकां रकाद दिलो ते शेकवाले आसा तांकां आपय. आनी एक भायलो ऑफिसर आसा तांकां ते कांयच आयडिया ना आनी ते मोडपाचीच तयारी करता. भाईन तांकां सांगलें हे आमचे गोंयकार, हे आमचे लोक धंदो करतात, तेंचे सेटल करून दी, वयल्यान ऑर्डर सगळे हाडपाची ती आपूण करून हाडटा म्हणून. भाई ऑलरेडी फॉलोअपान आसले आनी तांकां खबर आसलें हें जालां म्हणून. तेंच्यांनी ते 16 जुलयाक हो आमकां उतर दिलें तुमचें कन्न दिता म्हणून. 22 जुलयाक रोखडोच परतो आपयलो आनी आमकां 5 वर्सांची लायसनां सायन करपाक तेंच्यांनी तांकां सांगलें. आनी ते वर्सा सावन आमकां हो जो आमचो आसा पळय तातूंतलो हांव म्हणून एक 60 ते 70% आमचेर जे प्रेशर आसलें न्ही ते कमी जालें. म्हणजे ह्या संघटनेचो बिग अचिवमेंट. हय, मोठ्यांतलो मोठे अचिवमेंट. आनी सगळ्या गोंयकारां खातीर. सगळ्या गोंयकारां खातीर म्हळ्यार पोणे ते पेडणे मेरेन. पंकज बाब, शेकाच्या बाबतींत तुवें जें सांगलें आतां, शेकात तुवें सांगलें मनोहरभाईन ऑर्डर पास करून हाडली आनी एक मोठो दिलासो म्हणटासो गोंयभरच्या शेक ओनरांक मेळ्ळो. आतां फक्त तांणी ऑर्डर पास करून हाडूंक जायना, मागीर तश्यो कितल्योश्योच ऑर्डरी हाडटात आनी त्यो तश्योच उरतात. म्हणजे ताजें मागीर एग्जिक्युशन आसता आनी ताजें फॉलोअप आसता आनी तें बरे तरेन जावपाक जाय. ताका लागून
तुका आनी कोण कोणाची हेल्प जाली म्हणजे तुमकां संघटनेक त्या हे काम करता आसतना संघटनेक आमकां मोठे म्हणल्यार मनोहरबाईचे टायमार आसले ते आमचे आर्लेकर बाई ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तांकां मेळ्ळे कारणान तेंच्यांनी आमकां खुबशे गजाली ज्यो ट्रान्सपरंट आमकां बसोवन तेंच्यांनी करून दिली आनी भाईचे नंतर जो मेन रोल प्ले जो केलो आनी चडांत चड दिलासो जो फुडलो आमकां आयज जो 5 वर्सां 7 वर्सां 10 वर्सां मेरेन आमकां लायसन मेळटा हे आयज जे काम आसा ते आमचे आयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी आमकां खूब हें केलो आनीक मुख्य सांगपाचें म्हळ्यार कशें की तेंचे कडेन म्हजे पयलींचे नाते एक नाते जे बरे नाते आसले मैत्रीचेच नाते तेंच्यांनी तो पर्सनली घेवन जाता तितके शक्य जे बसता तातूंत ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आसत किंवा जे आमकां थोडे आमकां आगोंदा इशू आसले किंवा मोरजी इशू आसले ते क्लियर करून दिले शक्यतो जाता तितले क्लियर करून दिले आनी आमचो हो जो इशू आसा म्हळ्यार आमकां त्रास जावपाक नाका म्हळ्यार सगळे डिपार्टमेंटान टुरिजमान वचा तुमी टुरिजमान 5 वर्साचें लायसन CRZान तुमकां 10 वर्साचें लायसन पोल्युशन बोर्डान तुमकां 5 वर्साचें लायसन हे सगळे जे आतां आयज जे आमकां मेळ्ळे आसा ते आमचे आतांचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या लागून आमकां खूब मदत जाल्ली आसा आनी वारंवार आमकां फाटले फावटी सुद्दां एक कोणी अशें एनजीटीन केस घातली आनी ते मोडपाक आयले त्या वेळार सुद्दां आमकां अशें मदत तेंच्यांनी केल्ली आसा म्हळ्यार तेंचो खूब सपोर्ट हो गोंयभरच्या लोकांक खरेखरच लोकांनी मान्य करपाक जाय की तेंचे हे आमकां अशे मुख्यमंत्री मेळ्ळे म्हणून आमकां हो सामान्य प्रयत्न खूब हय हय तुवें म्हणलें तशें ह्या बिझनेसा कडेन सामके लोक पळयतात सामके वेगळे दृश्टीन दोनी दृश्टी आसात हय एक सामकी धोकादायक वेवसाय असोय म्हूण पळयतात आनी हो बरो वेवसाय अशें दोनी तरेचे आसात प्रत्येकाचे प्रमाणे पूण अशे वेळार ह्या बिझनेसांक येवपाक सोदपी अशे कितलेशेच तरणाटे वाट पळयतात तांकां तुजो संदेश म्हणना हांव की संदेश दिवपा इतलो तूं जाणटोय जालो ना म्हणजे त्या भुरग्यां खातीर तुजो खास एक थोडक्यांत अनुभव कितें अवश्य आयचे पिढी जी आसा युवा पिढी जी आसा तांकां जर ह्या वेवसायान उमेद आसत तेंच्यांनी मुद्दामून येवचें कित्याक आमकां आमचो देश आमचो गांव आमचें राज्य जें आसा तें दाखोवपाचें आसा आज जो ट्युरिस्ट येता लोक आमचें नांव थोडें पेड्यार करपाक लागला पूण तशें ना जे वेस्टर्न जे कल्चर म्हळ्यार जे लोक येता ते सगळे येता ट्युरिस्ट जे येता तांकां आज खरो देश पळोवपाक जाय खरें कल्चर पळोवपाक जाय जेन्ना आमी आमचे ओपन जावन आमची गजाली जी गांवची गजाली किंवा आमची राज्याची बरी गजाल जेन्ना सांगतात फक्त बीच न्ही बीच सोडून आमचे कडेन खुबशे गजाली आसात जी देवळां आसत जी चर्ची आसत झरे आसत आमचे नदी आसत अशे वायल्ड लायफ आसा ह्यो जेन्ना गजाली सांगता किंवा आमचो फोक जो आसा जेन्ना आमचे आतां आमी आमचे व्हिडियोन सुद्दां तांकां शेअर करता आमचो शिगमो आसत जात्रा आसत मागीर आमची दिवाळी साजरी करता किंवा चवथ जी जाता ही सगळी जेन्ना तांकां सांगता आमी ते आमकां चड एट्रॅक्ट जाता आनी ते खरें येता आयच्या दिसाक हांगा रिलॅक्स जावपाक येता जी आमची म्युजीक आनी डान्स आसा पळय ते पळोवपाक लोक येना तें तांचें सदांचें हय हय हें आमकां नवें आनी ते स्वताहून सांगता आमकां तुमचें खरें गोंय किंवा खरें जे तुमच्या देशान किंवा राज्यान कितें आसा तें पळोवपाक येता आनी आमी जर हो तांकां आमचें खरें गोंय जर दाखोवशी आनी आमचे जे भुरगे जे ह्या वेवसायान येवपाक सोदता तेंच्यांनी समज जर निश्ठेन आनी आपले एक प्रिंसिपल दवरून जर काम करीत तांकां निश्चितच हातून यश येतलें म्हणजे इन शॉर्ट कल्चर एंड ट्रेडिशन बेस्ड टुरिजम हय हें प्रमोट जावपाची आज खरी गरज आसा हेंच तुजें अनुभव फुडें धरून आनी एक प्रश्न तुका हो एक वेवसाय जालो ह्या वेवसायाक तूं सेटल जालो खंय तरी आनीक तुका दिसलें इतले परती मर्यादीत रावप ना कारण तूं असोच थंडरपय मनीस न्ही तातूंतल्यान तुवें दुसरे कडेन गेलो की आयच्या युगांक इको फ्रेंडली म्हणजे पर्यावरण पुरक खंय तरी एक वेवसाय सुरू करचो आनी ताका लागून काणकोणाक पयलो इलेक्ट्रीक बायकाचो शोरूम घालपी तूं आनीक गोंयभर तें नांव जालें पुराय गोंयांक इलेक्ट्रीक बायक तुवें सुरू केली म्हणजे खरें म्हणल्यार ह्या टायमार म्हणजे ह्या वेळार ह्या प्रसंगाचेर तो एक गरज आशिल्ली कारण सामके इको फ्रेंडली जाचो पुरस्कार सगळें जग करता अशे वेळार इलेक्ट्रीक बायक येता म्हणजे ताचें सगळ्यांनी काणकोणकारांनी स्वागत केलें पूण म्हणपा सारकी वातावरण पुरक आसून पसून म्हणपा सारकी बरकत त्या वेवसायांक जाल्ली दिश्टी पडली ना ताचे फाटलें कारण कितें आनीक तुजो अनुभव ह्या क्षेत्रांतलो इलेक्ट्रीक बायकाचो वेवसाय जो आसा तो 2019 एक
एटेम्प्ट म्हणून एक रिस्क घेवया म्हणून केली, कित्याक मनशान लायफान रिस्क घेतल्या तुका कळना. आनी तशें पळोवपाक गेल्यार म्हजे बरे मागप्यांनी, म्हजे देवाचे मल्लिकार्जुनाच्या आशिर्वादान आनी काणकोणकाराच्या आशिर्वादान म्हाका सुरवात खूबच बरी जाल्ली. कोवीड टायम तो, कोवीड टायमार आमची गाडी जेन्ना आमी फर्स्ट शोरूम ओपन करपाक मागयली तेन्ना सारको 25 मार्चाक 23 मार्चाक आमी ओपन करपाचें आनी 22 मार्चाक कोवीड लागला, लॉकडावन जालें. तेन्ना आमची गाडी जी आसा ती एक 6 म्हयने ऑलमोस्ट 6 म्हयने परमिशन बी मेळना जावन ती पुण्याकूच अडकून उरली आनी आमी बिझनेस स्टार्ट करपाक पावले ना. पयशे घातला, सगळें जालां म्हणटकीच हांवें म्हणलें, म्हजे मित्र आसले, आमी 3 जाणां मेळून तो बिझनेस चालू केलो. म्हणलें करया, सोडपाचें ना, आतां घेतला तो करया. आनी आमी तशीच कोविडान सुरवात केली. आनी कोविडान सुरवात करतना पयलीं बिझनेसच ना. बिझनेस ना म्हणटकीच म्हाका म्हजे बरे मागपी आनी म्हजो होम ग्रावंड हो काणकोण, म्हजो गांव. ह्या म्हज्या गांवांत हांवें सुरवात केली आनी म्हाका इतलो बरो प्रतिसाद दिलो सगळ्या लोकांनी, मन भरून आयलें खरें सांगता तुमकां. हो प्रश्नच असो आसा, सगळ्यांनी बरो प्रतिसाद दिलो आनी सुरवात म्हाका ट्रॅकार आयलो. ज्या उमेदीन हांवें धंदो आमी चालू केल्लो त्या उमेदीनच तशें आमी ट्रॅक धरलो आनी ते कश्ट करपाचें आमकां धाडस आसली, आमचे कडेन उमेद आसली कश्ट करपाचें. कश्ट करीत गेले, पूण काळांतरान ह्या कश्टाक आमकां तितलो यश मेळना. खरें सांगपाचें तर सरकारान सुद्दां प्रमोशन खूब केलें, देशभरान प्रमोशन खूब जालें, पूण आमी फाटीं पडले तें कारण आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर जनरेट जालें ना देशान. माल जो आसा तो सगळो भायल्यान येतालो, आमच्या देशान कांयच पिकना जालें. ते कोविडाचो काळ जालो तेन्ना ऑर्डर घातली जाल्यार टायमार गाडी पावप ना, स्पेर्स जाल्यार स्पेर्स मेळप ना, अशें हें जालें. आनी कस्टमर फायनली कसो जाता, जो डीलर आसा तेजे कडेन पावता, आमी कंपनी कडेन फायट करता. न्ही, हांवें तुका इतल्याच खातीर क्लॅरिफाय कर म्हणलें, तुजो अनुभव सांग म्हणलो की पंकजाक इतले तेंपाच्या बिझनेसाक आनी तुज्या सर्विसेक लागून सगळे वळखतात. अशे वेळार ह्या स्कुटरी धंद्यान पंकजान आमकां फटयल काय कितें अशें लोकांच्या मनाक एक भावना आसपा जायना. मागीर ताका लागून फॅक्ट कितें? फॅक्ट इतलोच की सरकाराची तयारी नासतना, इन्फ्रास्ट्रक्चर नासतना तेंच्यांनी हो एक सगळ्या लोकां मेरेन पावयलो. आनी ह्या वेवसायान फुडें लायफ आसा ह्या हेतूनच आमी ह्या धंद्यान आयले आनी त्या प्रमाणेच आमी धंदो केलो. आमी गाडी जेन्ना सेल करताले एक गाडी बरोबर एक झाड, म्हळ्यार जितलो कार्बन डायऑक्सायड कमी करपाक शकता तो प्रयत्न केलो. आनी हय, त्या एक आमी स्टेप फुडें गेले. ह्या हेतून आमी सादारण 5-6 हजार झाडां वाटली, सगळें केलें. पूण आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर नासले कारणान आयज गव्हर्मेंटाची पॉलिसीज चेंज जायत रावली. त्याच्या नंतर आमी जी कंपनी घेतली तेतूंतली आज 2-3 कंपनी बंद पडली. त्याच्यामुळे आमकां आज इफेक्ट जाल्लो आसा. आनी खरोखरच खूब खंत दिसता की आमच्या लोकांक, काणकोणच्या लोकांक तशें गोंयभरच्या लोकांक आज खुबश्या लोकांक त्रास जाला. आमी आज कोर्टान केस घातला कंपनीचेर, आमकां सपोर्ट मेळना, फुडें कांयच ना, ते पॉलिसी चेंज करीत आसा, आमचे कडल्यान कांय जायना. ही एक मोठी खंत म्हाका इतले वर्साच्या हातून, जी जशें तुमी म्हणलें पंकजान फटयलें काय कितें असो एक प्रश्न निर्माण जालो. तीच खंत दिसता की लोकांक आमी ज्या शक्य आसा ते पर्यंत हांवें हेल्प करपाची ट्राय केली. अजुनूय मनान गजाल तीच म्हाका खटकता. म्हणून हांव एक माफी मागपाक सोदता ह्या हेतूंतल्यान की ही मुद्दामून केल्ली गजाल न्ही, पूण चुकून जालां. आमी आमचे प्रयत्न चालूच दवरला शक्य ते प्रमाणे मदत करपाची. कितली यश येता हें देवाचेर आसा. म्हणजे कंपनीच्या फेल्युरा लागून तूं तोंड कशें पडलो. हय, आनी हें लोकांनी समजून घेवचें. हय, होच उद्देश. निश्चितपणान पंकजाक तुका सगळेच वळखतात, कारण तुका ज्या पंकजा वळखतात ताजी भावना फटोवपाची नासतली अशें आमी गृहीत धरतात आनी फुडें वतात. आतां हे दिवस आमी सगळी चर्चा केली सामाजीक, शैक्षणीक, वेगवेगळ्या संस्थां कडेन वावर आनीक वेवसाय तुजो, राजकारण. आतां हें सगळें करतना ह्या सामाजीक आनी वेवसायीक ह्या दोनी मळाचेर ह्या फुडें तुजी मोख कितें, म्हणजे टार्गेट तुजी कितें? कित्याक आतां तूं खंयच्या स्टेजीचेर आहा, यंग आसा, सामको बरें आशिल्ल्यान फाटल्यान ओडून सिंहावलोकन करप म्हणटा पळय, फाटल्यान पळोवप आनी फुडें वचप. म्हणजे आतां तुजी फुडें वचपाचें टार्गेट कितें आसा? फुडलो टार्गेट म्हजो एक यशस्वी रित्या म्हजो धंदो जो चल्ला तो बऱ्यापैकी चलचो आनी फुडाराक म्हज्या हातीन काणकोणच्या खातीर किंवा गोंयच्या खातीर किंवा आमच्या समाजाचे जे घटक आसा
हांव पयलीं सावन म्हणटा जे घटक आसा जांकां आज खुबशे लोक जे आसा तांकां आमी हात दिवपाचो गरज आसा, तो हात म्हजो सदांच असो जावचो, लोकांक पावचो, इतकीच म्हाजी मनांतली एक इच्छा आसा. आनी तशें व्हड सपनां किंवा व्हड म्हाका कितें करपाचें आसा अशें ना. फक्त हांवें जर फाटल्यान म्हजे एक इतकेंच उरलें बाबा पंकज जो आसलो तेणें बाबा केन्ना खंय कोणाक फाटीं सरलो ना, सदांच आपलो हात फुडें करून खंय मदतीचो हात दिवपाक फुडें आशिल्लो, इतलोच म्हणल्यार पुरो. ज्या बॅकग्रावंडाचेर ज्या फॅमिलीक तूं वाडलो ती बॅकग्रावंड पळयल्यार तुजी जी भावना आसा फुडल्याची ती योग्यच म्हणपाक जाय. तुज्या ह्या फुडल्या ज्यो इच्छा आसात, मनोकामना आसात त्यो पुराय जावं अशी आमी ह्या वेळार देव मल्लिकार्जुन आनी प्रार्थना करतात आनी त्या कार्याक तुका शुभेच्छा चिंतितात. देव बरें करूं.